लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान 12 वोड 32 ते 48. सुपुर्ल्या हिंडा कसलोच हुस्को दवरूं नाकात, कित्याक तुमकां राज दिवचें म्हूण तुमच्या बापाक खुशी जाल्या. तुमचे कोडे आसा तें विकून धर्मदान करात. पोरण्यो जावं पिंजोनात तसल्यो पोतयो सोरोन सोरोना तसलो थेवो सर्गार तुमकां बाळगून दवरात. थंय चोर पावना आनी सानुसूय खावून इबाड करिना. तुजो थेवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसतलें. तुमच्या पेंटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो पोंट्यो घेवन रावात. आपलो दोनी लग्न उत्सवांत जावन परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावतात तसल्या मनशा पोरी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागृत मेळटीत ते चाकर बागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंटाक बांदतलो, ताका जेवणाक बसयतलो आनी आपूण ताचे मोदें भोवून ताची सेवा करतलो. आनी मोद्यांनीर आनी फांट्या पारार आदीं पुर्यान तो पावत जाल्यार आनी ते ताका तशेंच मेळीत तर ते चाकर बागी. हें मात जाणो जायात, खंयच्याय वखदार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबाविन तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक चिंतो नासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, सोम्या, आमकां वो हेरां सोमेस्तांकूय तुमी ही वोपार सांगताय? सोम्यान अशी जाप दिली, घरांत आसलोल्यांक वखदार जेवण वाडून दिवंक दोनयान आपल्या घराब्याचेर अधिकार दिल्लो कोण विश्वासी आनी शाणो कारभारी जायतसर तुमकां दिसता? आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसता ताका मेळत तो चाकर सुभागी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, आपणा कडेन आसा तितल्याचेरूय तो ताका अधिकार दितलो. पूण परत येवंक म्हजो दोनी लांबाय करता अशें तो चाकर आपणाच्याच भितर म्हणून. हेरां चाकरांक आनी चाकरणीक मारूंक आनी आपूण खावंक पिवंक आनी बेबदिकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावनासलोल्या दिसा आनी तो नकलो आसलोले घडयेर त्या चाकराचो दोनी पावतलो आनी ताका मरणाची शिक्षा लायतलो आनी बावट नासलोल्या मनशाच्या वांगडा ताका भायर उडयतलो. आपल्या दोनयाची खुशी कितेंय जाणो जावंय ती पाळूंक तयारी पुर्यान करूंक ना तसल्या चाकरांक खूब सोतायचो मार पडटलो. ती कितें तें नकडो आसतल्यांक ताची कर्तुत्वां कास्त फावो जाल्यार ताका थोडेच सोते पडटले. ज्या कोणाक देवान चड दिलां ताचे कडचें तो चड मागतलो आनी ज्या कोणाक देवान चड पातयेलां ताचे कडलें तो चड घेवंक रावतलो. देवाचें उतर हें, देवाचो व्हड उपकार.